भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 25 verse 1 तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. देवा तुजेर विस्वास दवरला म्हाका निराशी जावंक दिनाका. हे सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या. उतार म्हणटा की दाविदाच्या किर्तना 20:25 ओळी 1 आनी 2 म्हणटा की तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. देवा तुजेर आमी विस्वास दवरला म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजें जैत व्हरूंक दिनाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका. कोण म्हजो दुस्मान? आज येवचे सगळे वायटपण आज आमचे जैत वरिना जावं. जकारिया 8:9 उज्याचो पागोर जावं तो देव आमच्या सांगात आसा. एकडे आमचे दोळे धांपया. हे सकाळचे वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या ताका आमी स्तुती करया ताका आमी होगोळसया. कित्याक आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला आनी तो आमकां राखून व्हरता
हर एका दुस्मानाच्या सांकळेतावन वायटातावन विघ्नातावन तो देव आमकां निवारता. आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो आनी बेसांवाचो आनी कृपेचो जावं दी. आयच्या दिसा ते देवा आमी अर्गयता आसतना ताच्या वर्त्याक कृत्याक आमी वर्णया. मोगाळा बापा, ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटाव दिनवासता. प्रत्येक आयचो दीस बापा तुवें दिलाय, तूं आमकां सांबाळून व्हरताय आनी राखून व्हरताय. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तूं आमकां भरते आसाय. निवार वायटातावन बापा, आनी तूंच आमकां चलोवन व्हर, तूंच आमकां राखून व्हर. तुका आमी अर्घ दिता आनी वाकणटाव. ह्या गायनाद्वारे त्या देवाक आमी स्तुती करया, त्या देवाक आमी वाकणया, त्या देवाक आमी होगळसया. आनी हांगा ते 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकुया. स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. पाक्याचो मोग ताणें केल्लो, आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पाक्याचो मोग ताणें केल्लो, आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पाकातावन म्हाका स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. पाकातावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतान. हांव म्हज्या 2 फ्रेंडाची साक्स दिवंक आशेता. पयली साक्स लिना म्हणलेक तिच्या कानान पू जावन तिका कांयच आयकनाटलें. त्या वेळार तिणें डॉक्टराक कळयतना तातूंत कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणून सांगून तिका वखद दिलें. जाल्यार तें वखद कान गेल्यार तिका गूण जावना. दुसरे वटीन टेस्टाक येतना तातूंत इन्फेक्शन जाला म्हूण कळून आयलें. त्या वेळार डिवायन मासी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी मागता म्हूण सांगलें आनी देवाचें उतर दिलें. तें कुटुंबा समेत मागून आशिल्ली. तिसरे वटीन टेस्टाक येतना तिचो कान कंप्लीट गूण जावन तिका बरें आतां आयकता. इतलें व्हडलें अजाप कर. देवान तिका गूण केल्ल्या धन्य देवाक ती अर्गां दिता.
तशेंच दुसरी टेस्टिमनी अनिताक 7 म्हयने ताण कठीण कोंकली आसली. कितल्या वखत काणयल्यार रावनाटली. डिवायन मासी ग्रुपाक पिटिशन घाल मागोवंक सांगले आनी देवाचे उतर दिले. ते भक्तीपणान मागोवन आसले. आतां ताची कोंकली कंप्लीट गूण जाल्या. इतले व्हडले अजाप करून आपूण तांकां गूण केल्ल्या धन्य देवाक ती अर्गां दितात. तशेंच ही टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या जेजू कडेन बक्षणे मागतात आनी डिवायन मासी ग्रुपाक देवाची दाराळ आशिर्वादां बरी भलायकी मागता. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव बॉम्बेतावन ग्रेटा उलयतां. म्हाका देवान केल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां. वेळ केल्ल्या देवाचे बक्षणे मागता. म्हाका मस्त वर्सां पेंकाड दूख आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें तें रिपीट करूनच आसा. म्हजें पेंकाड दूख बरें जालां. म्हज्या पुताचे भलायके खातीर आनी मोतीच्या शांतीचे खातीर मागल्लें. तेय फावो जालां. म्हज्या नातवा खातीर बरें शिकचे खातीर मागल्लें. तेय फावो जालां. आनीकी साबार उपकारां म्हाका देवान फावो केल्यात. ह्या सगळ्या उपकारा खातीर हांव सरेस्पराक देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमीक देवान दराळ आशिर्वाद धाडून दी. तांकां सदांच भलायके दवरून दी. तांचें मिसांव काम सगळ्या संवसारार पावोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. एडोर यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. मोगाचे न्हू 5 बसोवण्यो आमी जण एकले सांगाता मेळोन उसार या आनी 2 टेस्टिमनी आमी ह्या सुवातेर आयकुया. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली. तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. म्हजें नांव मार्सेल क्रास्ता कोडयेळटां. हांव 14 वर्सां सुडानान काम करनासलो. अखेरीक काम कस जालें म्हणून रिजायन केल्या उपरांत कोडयेळांत 1.5 वर्सां काम नासतना आसलो. हांव आनी म्हजे कुटुंब फाटल्या 2 वर्सां ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकताले. हांव ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदां म्हणटलें. हांव म्हाका साबार उपकार मेळ्ळ्यात. तातूंत 3 उपकार सांगूंक आशेता. म्हाका परतून तेच कंपनींत तांच्या केन्या ब्रांचान काम मेळ्ळें आनी म्हज्या भयणीक एक नवें घर बांदून सुरू केल्लें. ह्याच म्हयन्याच्या अखेरीक कंप्लीट जाता. म्हाका म्हज्या दोंपार फाटल्या 3 म्हयने जावन दूख आसलें. आतां ती दूख ना. कंप्लीट बरी जाल्या. इतले साबार उपकार केल्या देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू ब्रदर प्रकाश अँड हिज टीम. तुमचे मिसावाचें काम सगळ्या संवसाराक विस्तारोवन दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिता. पयल्यार म्हज्या घोवा विशयान सांगता. ताका एक भायर काम आसा म्हूण सांगून ऑफर आयले. त्या देखून आमी मस्त पयशे बांदिल्ले. आमकां मागीर कळलें की तशें बरें काम ना, ते फ्रॉड आसा म्हूण सांगून त्या देखून आमकां ते पाटी पयशे येवच्या खातीर
हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विनंती केल्ली. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांव ते रिपीट करनासली, म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करनासलें हांव. देखून हांव आज धन्य देवाक अर्घां दिता. आमकां ते पयशे कंप्लीट फुल आमकां फावो जाल्यात. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाकी थँक्यू म्हणटा. आनी म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या विशयांत सत्तर. हांव 9 म्हयन्याचे प्रेग्नेंट आसतना म्हजी डिलिव्हरी बरी करून जावचे खातीर, नॉर्मल जावचे खातीर मागोवंक ब्रदर प्रकाशा कडेन हांवें विनंती केल्ली. म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जावना, नुस्तें कश्ट जाले. डॉक्टर म्हणलें तुका सिझेरियन करीशें म्हणून, नाजाल्यार रिस्क आसा म्हूण सांगून. पूण हांव सिझेरियनाक ओप्पाली. आज हांव धन्य देवाक अर्घां दिता की म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जाल्या. आतां हांव आनी म्हजो भुरगो आमी हुशार आसा. देखून हांव ब्रदर प्रकाश टिमाक आनी धन्य देवाक काळजान हांव अर्घां दिता. म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावंक फावो जाल्ल्या खातीर, म्हज्या खातीर मागल्या खातीर थँक्यू जीजस, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू. आमच्या मध्ये आज आसा फादर डेरिक पाऊल डिसोजा ओफियम कापुजीन ह्या जाग जावन आसा बिस्पाचो कार्यदर्शी आनी UAEंत कोंकणी DSCच्या क्रिस्ती शिक्षणाचो डायरेक्टर जावन आसा. ह्या वेळार 10-11 मिनटां आयच्या शिकवण्यांत भाग घेवन आमच्या जण एकल्यां खातीर मागतालो. त्या खातीर आमी तांच्या खातीर मागया, कित्याक UN जायते वावर करन आसा ते सुमेची वर्ती सत्यान त्यो बरोवन आनी जायते आत्मे साल्वार करूंक तसो जेजू तांकां आदार दिवन दी, बळ दिवन दी, कृपा दिवन दी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गींच्या देवा बापा, धाड तूं आमचेर तुजो पवित्र आत्मो. आयच्या दिसा तुजें उतर आयकोंक आनी तें समजोंक तो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरणा दिवन दी. मोगाच्यानो, आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकां पयल्या वाचपांत देवाचें उतर दिता. आपोस्तलाची कृत्यां या धर्मदुतांची कृत्यां अध्याय 20 उतरां 20 आनी 8 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. चॅप्टर 20 वर्स 28 to 38. तांतल्या पैकी सुरविल्लें वाचप मात्र, ह्या सुरविल्ले पंक्त्यो मात्र हांव ताचे वयर नियाळ करूंक आशेतां. म्हणजे 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत. हो संगती हातून भोव गरजेच्यो संगती आमकां आपोस्तलाच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचूंक मेळटा. तें पळयन जाल्यार आमी हें अशें बरोवन आसा, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा सोलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमलेले गवळी तुमी जाया. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निष्ठूर सुणी वागटां येतलीं आनी हिटाक ग्रासितलीं म्हूण हांव जाणा. तुमचे मदलेच सयत थोडे उठतले आनी शिसांक आपल्या फाटल्यान वण व्हरतले खातीर तांकां फटकिरो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत खळनासतना दीस रात तुमच्या भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें भूतबाळ सांगलां म्हूण उगडास दवरा. हीं उतरां सांब पावलाची जावन आसात धर्मदुताच्या कृत्यां पुस्तकांत. थंयसर सांब पावल आपल्या लोकांक तो जागयता मुखार कितें घडचें आसा म्हूण. त्या जाग्यातावन तो आपणान शिकयल्ल्या जाग्यातावन दुसऱ्या जाग्याक तो वेचार आसा आनी ताचे पयलें आपल्या लोकांक परजेक प्रत्येक जावन थंयच्या लिडर्सांक तो जागयता, तांकां पयलोच भूतबाळ सांगता. उतरां 30 अशें आसा म्हणटा, तुमचेच मदले उठतले आनी शिसांक आपल्या फाटल्यान वण व्हरचे खातीर तांकां फटकिरो संगती शिकयतले. हय मोगाचेनो, आयच्या समाजांत आमी पळयत जाल्यार आमच्या क्रिस्तांव समुदायांत कितलेशे वेगळासर जाल्यात आनी साबार फावटी हे वेगळासर आमच्याच भितरल्या मदल्यांनी थोड्यांनी केलां. आनी हाचे खातीर आमी खरे शिकोवणदार आनी फटकिरे शिकोवणदारां मदें बरी चिंता दवरचें भोव गरजेचें. जेजूनच सांगिल्लें आसा, म्हज्या नांवान जायते येतले आनी तुमकां फटयतले म्हणून. देखून जेजूचें नांव काडून घेवन शिकयतलो हर एकलो बरो म्हूण आमी सांगूंक जायना. ताचे फाटल्यान ताचो इरादो कितें आसा तो पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान शिकयता गी.
ताचे ते पवित्र आत्म्याची सकत आसा की जेजून बसयलेले ते पवित्रपण, जेजून दिल्ली ते शिकवण ताचे ते वस्ती करता की या ना म्हणले आमी समजायचे. देखून मगाच्या भाव भयणीनो, एक संगत आमी आमचे खचित जावन आमच्या काळजान दवरिजे. खरे प्रवादी आनी फटकिरे प्रवादी म्हळ्यार कोण? फटकिरे प्रवादी जायते आसात ह्या संवसारांत. पळया तुमी, आमची क्रिस्ती समज जेजून रचिल्ली ही पवित्र सभा, ही एक पवित्र सभा, ही एक जावन रावय जाय म्हणून जेजूनच जो आमच्या वांजेलांत अध्याय 17 मागलेले आमी वाचता. जशें हांव बापा तुजे सोय एक जावन आसा, तशें ही सगळीं एक जावन रावच्याक हांव मागता म्हणून जेजून केल्लें मागणें तें व्हरतें मागणें. जर तर जेजूच सगळ्या संवसाराचो एकतार एकवटा खातीर, सगळ्या पवित्र सभेच्या एकवटा खातीर मागता जाल्यार पवित्र सभा एकवटान रावं जाय म्हणून देवाचोच इरादो जावन आसा. पूण आज कितलेशे फूट आयल्यात आनी ह्या फूट कारण जायते आसात जावंक पुरो. पूण पयलें जावन उडास तरेचे भोव गरजेचें पवित्र सभेचो एकवट. आनी देखून खऱ्या आनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक पळय आमी व्यत्यास कितें म्हूण समजोवंक भोव गरजेचें. पयलें जावन कोण जावन आसा खरो प्रवादी? खरो प्रवादी तो जो जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणेक सदांच विधेय जावन चलता. वन हू इज फेथफूल टू द टिचिंग्स ऑफ क्रायस्ट. वर्ड ऑफ गॉड, देवाचें उतर आमी म्हणटा ही आमकां सगळें शिकयता. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 1:1 कितें म्हणटा? सरस्पर देव आदी मागातावन परत्यान आनी सबार थरांनी प्रवाद्यां मुखांतर देव आमच्या लागीं आनी आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. म्हणजे देव विशेष रितीन आनी विविध रितीन आमच्या कडेन उलयता. देव एकच रितीन उलयना. देखून आमी देव खंयच्या रितीन आनी खंयच्या दिशेंतल्यान उलयता न्हय ताका आयकोंक आमी तयार आसप जाय. देखून एकच रितीन कोण उलोवन आसा, एकच संगतीचेर एकलो कोण चड वत्तड घालता, ताचेतून आमी थोडे जागृत जायचे पडटा. दुसरें जावन आमी वाचता त्याच हेब्रेवांक बरें पत्र आमी वाचून मुखार गेल्यार दुसऱ्या अध्यायान कितें म्हणटा? जेजू क्रिस्त देवदूतां प्रास व्हरतो जावन आसा. देखून शिकोवणदार मुख्य न्ही, शिकोवण मुख्य जावन आसा. इंग्लीश भाशेन एक सांगणी आसा, मेसेंजर नथींग, मेसेज एवरीथींग. म्हणजे देवदूतां प्रास व्हरतो जेजू जाल्यार ताचेर ते पाटलाव करीत. कोण जेजूक पाटलाव करून आपयता, न्ही म्हाका न्ही आपणाकच, तो खरो शिकोवणदार जावन आसा. तिसरें, जेजू मोइसे प्रास व्हरतो म्हणून हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायान आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर सांगला मोइसे प्रास व्हरतो जेजू. मोइसे म्हळ्यार कितें? मोइसे म्हळ्यार नियम शास्त्राचें प्रतिरूप जावन आसा. तर त्या मोइसे प्रास व्हरतो आसलो जेजू ताचो पाटलाव करचे. नियम शास्त्रा प्रास व्हरतो जेजू जावन आसा. आनी जेजूचे व्हरते नियम कितें? मोगाचें. एकामेकाचो मोग करा, देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करा. तो मोगाचो उपादेश कोण आमकां शिकयता? तो खरो प्रवादी जावन आसा. आनी तिसरें, मोगाच्या भाव भयणीनो, हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 10:1 सांगता, नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवचे आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय ताचें खरें रूप न्ही. थोडे फावटी आमी कितें नियमशास्त्राचेर वत्तड घालता. पूण खरें नियमशास्त्र खंयचें? जेजून दिल्लें मोगाचें. ते देखून ताजेच पोरण्या तेस्तामेंताचेर चड वत्तड घालना. जेजूक आमी विसरल्यार आमी जेजून शिकयली शिकोवण समजोवंक साध्य ना. दुसरें जावन मोगाचे भाव भयणीनो, एक खरो प्रॉफेट म्हळ्यार जो पवित्र सभेच्या एकवटा खातीर वावरता, वेगळा सरा खातीर न्ही. वेगळा सर जावंक एकच 2 संगती कारण जातात. कोणा कडेन खालतेपण ना आनी कोणा कडेन विधेयपण ना, तो वेगळा सरा कारण जाता मनशाक कांयच दुबाव ना. कितलेय तुमी आज संवसारांत वेगळा सर जाल्ले पळया, हर एकाकी कारण 2च. एक तें जावन आसा अविधेयपण आनी दुसरें जावन आसा तांणी खालतेपण दाखयनासतना, पवित्र सभेक खालतेपण दाखयनासतना राविल्लें. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकच सांगता, गालातकारांक बरयलें पयलें पत्र 1 अध्याय 8 सांगता, पूण आमीच जावं वा सर्गींतावन आयलो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणी दुसरी एक सुवार्ता परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडूं. जर तर पवित्र पुस्तकच म्हणटा देवदूतच जर तर पवित्र आपोस्तलांनी शिकयल्ल्या शिकवणेच्या की विरोध दुसरे कितें शिकयतात जाल्यार ताचेर शिराप पडो म्हणटा जाल्यार मोगाच्या भयण संवसारांत कितलेशे जाण शिकवणी येते आसात. देखून सत्राय करा,
तांची शिकोवण आपोस्तलांच्या शिकोवणेक खरीत जावन आसा गी हें गरजेचें, नाजाल्यार आमी पवित्र सभेच्या वेगळासाऱ्याक कारण जावंक पावतल्या, जेजू क्रिस्ताक मागलेल्या एकवटाच्या विरोध जावंक पावतल्या. मागया आमी आज देवा लागीं एक घडी दोळे धांपया आनी मागया. सर्गींच्या देवा बापा, विविध आनी वेगवेगळ्या रितींनी तूं आमच्या लागीं उलयलाय. आयच्या संवसारांत ती सबार व्यक्तींक धाडून तूं आमच्या लागीं उलयताय. पूण सोम्या खऱ्या प्रवाद्यांक हांवें वळखून पवित्र सभेच्या एकवटा खातीर सदांच जियोन, पवित्र सभेक सदांच खाल जावन, विधेय जावन हो एकवट सांबाळून व्हरूंक म्हाका शिकय. हांवें केदींच कोणेय पवित्र सभे विरोध शिकयलेले शिकोवण घेनासतना तुवें बांदून हाडिल्ली पवित्र सभा तिचे थंय खरेपणी आनी सदांच विश्वासी जावन जियोंक म्हाका उदार मोन दी. आनी केन्नाय कोणीय म्हजे लागीं तुजे विरोध उलयता जाल्यार ते हांवें समजूंक आनी तसल्या व्यक्तीतावन आनी शिकोवणेतावन पयस रावंक म्हाका धैर्य आनी बळ दी. पवित्रात्म्या तुज्या उजवाडान बर आनी तुज्या सत्तेन म्हाका बर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू फादर डेरिक पॉल डिसोजान भो आपोरबायन शिकोवन दिवन आयचो दीस आमकां आराम करूंक जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर आमी भवर्त दोन जियोंक आज आमकां तेणें आदार दिला. त्या काळजांत देव बरें करूं म्हणया. तांच्या मिसांव कामां खातीर आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज बुधवार तिसऱ्या दिसाच्या रितीर जावन आसा. दयाकर्न सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या स्वता आसल्या. जाणेक लागून एकामेकाक सांगा आनी येया व्हडा संख्यान. फाल्यां बँड्रा इस्टर्न सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमची मागण्या जमत फाल्यां आसची ना. जायते प्रोग्राम आसल्या कारणा खातीर येवच्या ब्रेस्तरा आमची जमत आसतली. आयचो दीस जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या आशिर्वादी जाल्लो, बेसांवांनी भरलो आनी कुरपेनी भरलो. आमी हातागेली सगळीं कामां तस्सो जेजू आज मुंदर व्हरूं दी आनी आमकां राखूं दी. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. ब्रदर प्रकाश, हांव भायल्यानसून उलयतां. म्हज्या घोवाक मस्त कोंकली आसली, ताका हांवें पेटिशन धाडिल्लें ताच्या खातीर मागा म्हणून, आनी तुमी देवाचें उतर दिल्लें आमी मागून ताका एका हप्त्या भितर कोंकली मस्त बरी जाल्या. त्या खातीर हांव तुमकां समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा आनी दुनिया देवाक अर्गां दिता. जेजू अर्गां महिमा होगला जेजून इतलें बरें करून ताका बरें करून बरें केल्ल्याक आनी तुमकां समेस्तांक थंय आमच्या खातीर मागल्या भाव भयण्यांक पाद्रपाक समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. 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 Thank you, loving Father, for all the blessings you have given in our life. First and foremost, I want to ask forgiveness from the Lord for delaying my testimony. My first testimony is that I was in search of job and I got a good job. Second is about my daughter. She was continuously coughing after medicines also. It was not stopping. Then I put petition to the Divine Mercy and they gave me the word of God. I asked my daughter to repeat it and she became all right from her cough. My third testimony is that as Christmas was near and we were financially hit, had no money in hand to celebrate Christmas. Then I put my petition to the Divine Mercy and they gave me the word of God, and I and my family repeated every day during Rosary, and God worked wonders and we celebrated Christmas wonderfully without any problem and difficulty. Thank you, Holy Trinity. Thank you, Mother Mary, for interceding for us. Thank you, Divine Mercy, for all your prayers. God bless you all. प्रेज द लॉर्ड. हांव सबस्टेन उलयतां मास्कोटसून आनी म्हजे भयणीची चेडवाची टेस्टमॉनीक दिवंक आशेतां. वगत केल्ल्या पासत हांव वखसणें मागतां. म्हजे भयणी चेडवाचेर 2 किडन्यो फेल आसलेल्यो, जायत वर्सां ते डायलिसिसाचेर आसलेले आनी आतां तें लंडन आसता आनी ताका आतां कोणें किडनी डोनेट करून ताची किडनी चेंज केल्या. आतां तें बरें आहा. हांव देवाक आर्गां दितां, सोम्यांची जो आर्गां. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड घेतलें, तें ताका वाचूंक दिल्लें आनी तें वाचतालें आनी ताणें आतां तें बरें आसा, हॉस्पिटलान आसा म्हळ्यार बरें आसा.
जेजूक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटा. ताका जायते देवान आदार दिवं, कित्याक आमकां तेणें देवाचे बरें क्लोज हाडल्या पासत. जेजू सोमी आर्गां तुका, महिमा तुका, वंदन तुका. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. कोविड टायमार मार्च 2020 म्हजें काम गेल्लें आनी हांव काम नासतना घरा आसलीं. सप्टेंबर 2021 म्हज्या कजिनान प्रेयर लिंक धाडलें आनी हांवें तें फॉलो करूंक सुरू केलें. विदीन 2 days म्हज्या पयलींच्या कंपनींतल्यान म्हाका कॉल आयलें. इंटरव्यूकान गेली आनी एकाच हप्त्या भितर जॉयन जावंक सांगलें. हें टेम्पररी काम 15 Jan 2023 म्हणसर केलें आनी आतां म्हाका पर्मनंट केलां. आनी एक टेस्टिमनी, आमचो पूत 7th शिकतना मार्च 2, 2022 इस्कॉलान ताच्या फ्रेंडा सांगाता खेळटालो. बाय मिस्टेक ताच्या पेन्नाचें निब आमच्या पुताच्या दोळ्या भितर पडलें, तोपलें आनी तें रगत येवंक सुरू जालें. ताका डाक्टरा कडेन दाखयलें. दोळ्यांक कांय आपाय नासतना 2 हप्त्याच्या वखदान ताचो दोळो क्लियर जालो.